महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष केल्ल्या ह्या ल्हानशा कॉर्नर मिटिंगेक आमच्या मदीं उपस्थित आसा ते माजी BJP अध्यक्ष तशेंच माजी खासदार आनी आयज जी BJP उच्च स्तराक पावपाक ताणें मेहनत घेतल्या ते बाब विनय सर. त्याच प्रमाणे महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे अध्यक्ष माजी मंत्री माजी आमदार दीपक दवळीकर सर, तसेच माजी जडपी माजी सरपंच माझे मित्र शिवदास गावडे, पंच सदस्य रंगनाथ कुबळकर, तसेच पिरवळ मतदारसंघाचे MGचे अध्यक्ष हरिचंद जलमी, लक्ष्मीकांत खेडेकर, परेश प्रभुकर नामेजी, तसेच पंच सदस्य अदिती गावडे. तुमकां खबर आसतलेच की 2014 भारताचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जालो तेन्ना पासून खऱ्या अर्थान भारत विकसीत जाल्लो आसा. आज खरें म्हटल्यार जेन्ना पंतप्रधान जालो तेजें एकच ध्येय आशिल्लें की भारत स्वच्छ आनी सुंदर जावचो. हो तेजे खरें म्हटल्यार पयलो प्रयत्न आशिल्लो आनी ह्या प्रयत्नाक खऱ्या अर्थान तो सफल जालो. त्याच बरोबर 500 वर्सां पूर्वी पासून लोकांची एक मागणी आशिल्ली की अयोध्येक राम मंदिर जावचें, तेंय तेणें करून दाखयलें. तशेंच काश्मीर सारकेल्या 370 कलम तेणें काडून खरीच एक बरी उत्कृश्ट अशी कामगिरी केल्ली आसा. आज आमचो पंतप्रधान म्हाका दिसता आयच्या तरुणाक खूब योजना तशेंच शिक्षण क्षेत्रांत तशेंच कल्चरल विविध क्षेत्रांत एक पिता फुडें सरपाक एक तो मार्गदर्शन करता आनी वेगवेगळे सवलती दिले गेले वता. आज त्याच बरोबर हांव तुमचे कडेन मागता की आयज ह्या नॉर्थ गोवांतलो जो आमचो उमेदवार आसा वा श्रीपाद भाऊ नायक, तो गेल्या 5 वर्सां म्हाका निवडून येयल्लो आसा. आनी म्हाका तुमकां खबर आसतलेच की सद्या IPLच्यो मॅची चालू आसा आनी थंय सिक्सरीचो पावस पडटा. त्याच बरोबर आयज भाऊ सुद्दां लोकसभेत वचून सिक्सर मारतलो हें निश्चित जाल्लो आसा आनी ते तुमी ताका यश दितले हें निश्चित आसा. आज तुमचे मिडिया म्हणटा आनी लोक पब्लीकूय म्हणटा की भाऊन कांयच करूना. भाऊन केलां पूण तेणें केन्नाच प्रसिद्धी करना. हांगा खंय तरी एक टॉयलेट बांदल्यार सुद्दां इनोग्रेशन करता आनी प्रसिद्धी मेळटा ती भाऊन केली ना. म्हाका दिसता आमच्या वेळार तेन्ना 12-17 आमची बॉडी आशिल्ली तेन्ना शिवदास जडपी आशिल्लो, हांव सरपंच आशिल्लो, रंगनाथ आशिल्लो, अदिती आशिल्लो. त्या वेळार आमी भाऊ कडेन गेली आनी भाऊ सांगलें ह्या वाठारांत आमकां एक तुजो हॉल जाय. कित्याक कमी रेटीन दिवपाक आयज हॉलाचें भाडें पळयत जाल्यार 1-1.5 लाख भाडें आसा. एक सवाय भितर आमकां लोकांक ह्या पिरवळ पंचायत क्षेत्रांतल्या लोकांक दिवपा खातीर हॉल जाय. भाऊन म्हाका वचना पूण हें कोरया आनी जवळ जवळ 6 ते 7 म्हयने भितर तेणें फूल प्रोसेस केलो आनी आयज 1 कोटीचो हॉल ह्या आमच्या वेली पिरवळ पंचायतीक दिलो. ते भाऊ तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता की 7 मे मोठ्या उमेदीन मोठ्या आनंदान भायर सरात आनी भारतीय जनता पार्टीच्या चिन्हाचेर कमळाचेर शिक्को मारा. फक्त नॉर्थ गोवाच न्ही तर साऊथ गोवा दोनूय जे तुमचे काही नातलग आसतले तांकांय तुमी रिक्वेस्ट करा की कमळाचेर शिक्को मारा आनी नरेंद्र मोदीचे हात बळकट करचे अशें हांव तुमचे कडेन मागता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. ताचे फुडें हांव मागता माजी सरपंच लक्ष्मीकांत खेडेकर हांकां तांणी 2 उतरां म्हणची. नमस्कार. श्री मंगेश मोकेश्वराक विनम्र अभिवादन करून मगो पक्षानं आयोजित केलेल्या या लोकसभेच्या निवडणुकीचे रणशिंगाचे फुगलेले आसा. तेका आमचो मगो पक्षाचो पूर्ण पाठिंबो असो अशें सांगपाक ही आयोजीत केल्ले मिटिंगेक व्यासपीठार आमचे मदीं आसा मगो पक्षाचे अध्यक्ष
भोवमान्य श्री दीपक देवळीकर सर, खास आमकां आज प्रमुख पावणे म्हणून लाभलेले आसा, मार्गदर्शन करपाक लाभलेले आसा, जेची ख्याती खूब खूब न्ही सांगपा सारकी आसा. कारण ते सुरवातीच्यान जे भारतीय जनता पक्ष आशिल्ले ते आयज सुद्दां ते भारतीय जनता खंबीरपणे आसा आनी प्रत्येक भारतीय जनता पक्ष कसो घट जावचो, कसो बळकट जावचो हें धोरण दवरून आपलें काम करता. अशें आदले भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष, आदले वनमंत्री, आदले खासदार श्री विनय भाई तेंडुलकर सर, व्यासपीठार आमचे कडेन आसा जिल्हा पंच सदस्य दामोदर नाईक, पंच सदस्य रंगनाथ कुंकळकर, पंच सदस्य सौभाग्यवती पुष्पा आकारकर, आदले पंच हरिश्चंद्र जल्मी, परेश आनी ग्यामिनी, मुखार हाजीर आशिल्ले मोगो पक्षाचे प्रमुख कार्यकर्ते आनी पत्रकार भाव, तुमकां सगळ्यांक पद्माय मोगाचो नमस्कार. मोगो पक्ष आनी भारतीय जनता पार्टी एक जावन कितें करपाक शकता हें येता त्या 4 जुनाक कळटलें. कारण मोगो पक्षाचे आनी जर भारतीय जनता पक्षाची एकवट आसत जाल्यार हांव सांगता जे फाटल्या 5 वर्सांत 5 टर्माक जे भाऊक लीड मेळना तितकी लीड हे बॉडी मेळटली निश्चिंत तुकांत दुबाव. फाटल्या मदीं विकास हो जो आमचो गोंयचो विकास जातलो जाल्यार दोनूय पक्षांचें समीकरण बरें आसा, धोरण बरें आसा आनी दूरदृश्टीकोन आसा. विकास जावचो म्हणून ते कार्य करता तेन्ना आज आमची जबाबदारी आसा, प्रत्येक कार्यकर्त्याची जबाबदारी आसा. आमी कन्वर्ट करपाक जाय कितें आमचे भाऊ भरघोस मतांनी निवडून येवपाक जाय म्हणून. आनी भाऊ जर भरघोस मतांनी निवडून येतलो जाल्यार प्रत्येकान एमची BJP म्हणून एकठांय जावन जोड पावलां काम करीत जाल्यार निश्चित भाऊचे जे मार्जीन आसा ते जे फाटल्या 5 टर्माक जावना त्या पेक्षा माय गेला ते तो कांयच दुमत ना. लोकसभेचे दोनूय आयज मोदी सरकार मोदी जे धोरण घेतलां स्वच्छ भारत जी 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 विजन आसा तेजें तें उच्च कोटीचें आसा. आनी 2047 तुका तेजें धोरण आसा की आमचो देश एक आदर्श देश जावचो हे अशे विचार व्यक्त करून ते फुडें सरलेले आसा. समृद्ध भारत आसचें, विकसीत भारत आसचें हें धोरण जर सक्सेसफूल जातलें जाल्यार गोंयच्यान दोनूय सीट हे भारतीय जनता पक्षाचे निवडून येवन तेचें जें विजन आसा की ते 400 पार 20 पार 400 पार हें जर जातलें जाल्यार आमची दोनूय सीट धाडून दिवपाची जबाबदारी आमची प्रत्येक गोंयकाराची आसा. गोंयकारांक आयज समृद्ध गोंयकार आसा, सुशिक्षीत गोंयकार आसा. प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा भाऊचे जर आतां विरोधाक कितें म्हटलें, कितें लोकांनी जाल्यार सारकें भाऊन कितें भाऊन जें कार्य कोण तुमीच म्हाका सांगा बेश्टोच 5 टर्म कोण निवडून येता हांगा 1 टर्म जालो काम करिना लोक आमी तांकां घरा धाडटा. भाऊ जेन्ना कंटिन्युअसली 5 टर्म येता आनी 26 जातले अशें झेडपीन आमचे सांगलें की शेतकार मारतलो तेन्ना तेजें कार्य आसा म्हणूनच सुद्दां तेका करपाक शक्य जाल्लें आसा तेका. तेन्ना परत एकदां हांव सगळ्यांक सांगता आमी सगळे मोठ्या जोमान एकठूय एके ताकदीन लागोया आनी हे दोनूय सीट गोंयच्यान निवडून हाडपाचो पूर्ण प्रयत्न करुया, भरघोस मतांनी दिवया अशें आशा व्यक्त करता. म्हाजी 2 शब्द देव बरें करूं. मोदीजींच्या हात जर आमकां बळकट करपाक जाय जाल्यार तुमचे सारकेच आमचे सारकेच आनी मान्यवरां सारके कार्यकर्ते आनी उपस्थितां सारके मान्यवर आसपाक जाय. म्हणून जर कोणाचे हात बळकट करतले जाल्यार बेश्टेच जातात तेच ना. तुमचे सारके कार्यकर्त्यांचे कार्य हे बरेच उल्लेखनीय करपा सारके आसा. म्हणून हांव माजी झेडपी शिवदास गावडे हांकां विनंती करता की तांणी 2 शब्द आमच्या उमेदवारा बद्दल सांगचे. लोकसभेच्या निवडणुकांत आयज मोगो पक्षाचे बैठकीत उपस्थित माजी खासदार बाबूराव तेंडुलकर, आमचे माजी आमदार दीपक देवळीकर, व्यासपीठार बसलेले सगळे मान्यवर तशेंच फुडें बसलेले मोगो प्रेमी. हांव एकूच सांगूंक सोदतां की आयकून गेलें तशें की दीपक बाबून कांयच काम केलें ना. आमी जेन्ना दामून हांवें दामून जेन्ना हेजे कडेन गेलो आनी पंचायत बॉडी
श्रीपाद भाऊ कडेन तेणी आमकां इलेक्शना पयलीं 6 म्हयने भितर हो आमचो प्रोजेक्ट जो गोल आसा तो करून दिल्लो आशिल्लो. त्या बद्दल हांव तेंचे धन्यवाद दिता आनी हांव सगळ्या आमच्या कार्यकर्त्यांक विनंती करता की येत्या 7 मे आमचे जे कार्यकर्ते सगळे आसात ते कमळाचेर शिक्को मारून ताका प्रचंड बहुमतांनी विजयी करतले. आयज श्रीपाद भाऊन प्रसिद्धी केली ना म्हणून लोक अशें उलोवपाक लागले. जशें दीपक ढवळीकरान कामां खूब केली 2 वर्सां पूण तेणी प्रसिद्धी घेतली ना, एक केन्ना फोटो लायलो ना, त्या दिसा फाटीं पडले आनी ताका सदांच संवय तो केन्नाच फोटो लायना. श्रीपाद भाऊ सारके फोटो दिवन प्रसिद्धी केन्नाच दिना, त्या दिसा फाटीं उरला. पूण तेंचें काम जें आसा तें लोकांक कळटा आनी जे खरोखर ते कार्यकर्ते आसा तांकां कळटा म्हणून हांव परत एकदां लोकसभे खातीर उत्तर गोंयच्यान तशेंच दक्षिण गोंयच्यान दोनूय मतदारसंघाच्यान आमचे जे फ्रेंड सर्कल जावं सोयरेदार आसा तेणी सगळ्यांनी कमळाचेर शिक्को मारून आमच्या दोनूय खासदारांक निवडून हाडप आनी मोदीचे हात बळ उपकार करप इतलें हांव सांगता आनी म्हाजे 2 उक्त पयता देव बरें करूं. विनंती आसा की माजी पंच राजू नायक हांगा उपस्थित आसा की तांकां पुष्प दिवन स्वागत करचें. वेळींची कुंकळे ग्रामपंचायतीची ल्हानशी आमची बैठकीक उपस्थित आसा आमचे पंच सदस्य रंगनाथ कुंकळेकर हांकां विनंती की ताणें 2 शब्द उलोवचे. सगळ्यां पयलीं हांव पुष्पाचें स्वागत करता आनी ताका पुष्पगुच्छ दिवपाक हांव आपयता ही प्रकाश जल्मी मंगेशाक नमस्कार करता. आज लोकसभेचे इलेक्शनाचे प्रचार चालू आसा. पयलींच एक मिटींग जाल्ली BJP पार्टीची ती पंचायत हॉलांत. ते मिटिंगेनी आमी हजर आशिल्ले आनी आमी MG पार्टीचे आसल्या कारणान आमचो अध्यक्ष दीपक ढवळीकर हांणी कोपरा बैठक हांगा आपयल्या आनी ते कोपरा बैठकीक हांगा हजर आसात आमचे खासदार माजी खासदार विनय बाब तेंडुलकर तशेंच MG पार्टीचे अध्यक्ष दीपकजी ढवळीकर, माझे वांगडी जिल्हा पंचायत सदस्य दामोदर नायक, शिवदास माजी सरपंच शिवदास गावडे, माजी सरपंच लक्ष्मण गावडे, माजी पंच राजू नायक, हर्षद दलमी, पुष्पा गावडे, गामनी कोकणकार आणि हांगा जमिल्ले सगळे माझे MG पार्टीचे शिवा सारखे कार्यकर्ते. आज आमकां लोकसभेक श्रीपाद भाऊ हांगा सवे पावटी हांगा रावल्लो आसा तेन्ना हांव तुमचे कडेन सगळे कडेन मागता की ताका भरघोस मतांनी आमी निवडून हाडुया आनी आमचो प्रायम मिनिस्टर मोदी हांचे आमी हात बळकट करुया. तशेंच कोण म्हणटात की श्रीपाद भाऊ कांयच काम करिना. फाटले 5-10 वर्सां पयलीं आमकां हॉल श्रीपाद भाऊन दिलो. तशेंच हांव तुमकां अभिमानान सांगूंक सोदता की आमचो एक ल्हानसो कुंकळ्या गांव आज सादारण 1 कोटीचें काम श्रीपाद भाऊ पास केल्लें आसा. आमी श्रीपाद भाऊ कडेन केन्ना वचपाक पळयना, तेंच्या फुड्यान जर वचत जाल्यार तो केन्नाच ना म्हणना. म्हाजी ही दुसरी पावटी हें काम पास करून हाडपाची. तेच्या पयलो म्हजो मित्र परेश प्रभुगांवकर एकदां आमकां घेवन गेलो आनी तेय टायमार आमचें काम जाल्लें. तेन्ना हांव तुमकां सांगूंक सोदता की श्रीपाद भाऊ कडेन तुमी कॉन्टेक्ट दवरात आनी तेजे कडेन काम करून घेवपाक प्रयत्न करात. तेन्ना हांव तुमचे कडेन सगळे कडेन मागता की श्रीपाद भाऊ भरपूर मतांनी विजयी करून आमी सावेंदा निवडून हाडचो. इतकें सांगून म्हाजे 2 हांव शब्द सोंपयता. माजी पंच राजू नायक हांकां विनंती की तांणी 2 उतरां आमच्या भाऊ खातीर जे केवळ भाशण तेन्ना उबे रावता लोकां खातीर तांचे खातीर 2 उतरां उलोवची. नमस्कार. आयच्या ह्या कोपरा बैठकीक मोग पक्षान घडोवन हाडिल्ल्या ह्या कोपरा बैठकीक
तुम्ही सगळे कार्यकर्ते प्रचाराची रणभुवाणी सुरू जाल्ली आसा आणि पक्षान आपल्या बैठकीन एकमुखान ठराव घेतलेलो आसा की आमी ह्या इलेक्शनाक BJP फाटल्यान आसतले, BJP खातीर काम करतले. तशेंच ह्या लोकसभा मतदारसंघात आमचो भाऊ सलग 5दा ही निवडणूक लढयता तेन्ना सगळ्यांक उलो मारता की ह्या निवडणुकीक भाऊ विक्रमी मतांनी आमी निवडून दितले आणि आमचे कार्यकर्ते अशेंच काम करतले आणि भाऊ विक्रमी मतांनी निवडून येतलो अशें आवाज तो बाळगिता आनी म्हाजे दोन शब्द पळयता देव बरें. आम्ही देवळान वतना तुम्ही सुद्धा आम्ही म्हळ्यार तुमी सोदी देवळान तुम्ही जेन्ना वता न्ही तेन्ना तुमी फुलकरा म्हऱ्या वता पयलीं आनी कितें विचारतात वासाचें फूल आसा काय म्हणून कित्याक सांगात देवाक चड वासाचें फुलां वतात. तशेंच काही असे लोक आसात ज्यांच्या उतरांनी सुगंध आसता. तशेंच हांगा उपस्थित आसा आमकां तांची उतरां सुगंधीत अशी दिसतली आणि काळजान करवळटली. हांव विनय सराक विनंती करता की तांणी आपली दोन उतरां आमकां सांगची. सगळ्याक तुमकां नमस्कार. भाऊसाहेब बांदोडकराक वंदन करून आज प्रियोड पंचायतीच्या कार्यकर्त्यांच्या मगो पक्षाच्या कार्यकर्त्यांच्या बैठकीक माचयेर उपस्थित गोंय महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे प्रदेशाचे अध्यक्ष आमचे मित्र आणि या भागातले माजी मंत्री माजी आमदार बाब दीपक ढवळीकर, त्याचबरोबर या भागाचे जिल्हा परिषद सदस्य बाब दामोदर नाईक, माजी जिल्हा परिषद सदस्य बाब गावडे, शिवदास गावडे, त्याचबरोबर जन्मी पत्रकार भाव आणि या भागाचे सगळे बाब दीपक ढवळीकराचे कार्यकर्ते आणि मगो पक्षाचे कार्यकर्ते. खरं म्हणजे गोंया भितर प्रचाराक सुरू जातना कॅन्डिडेट डिक्लेअर जातकच पयलीं कार्यकर्त्याचो मडके मतदारसंघाच्या कार्यकर्त्यांचो मगो पक्षाचे नेते बाब सुदीप ढवळीकरांच्या नेतृत्वात सगळे एक कार्यकर्त्यांचो मेळावो जालो आणि थंय तेंच्यांनी सगळ्यांक डिक्लेअर केलें की आजपासून सगळ्यांनी कामाक लागपाचें. भारतीय जनता पक्षाची उमेदवार आमची बाय पल्लवी देशेक निवडून हाडपाक जाय. आनी थंय आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष बाब दीपक ढवळीकर हेणें आव्हान केलें आनी आमकां तेन्ना उत्तर दिलें की जाता तितले प्रयत्न करून आमी मगो पक्ष आमी सगळ्या गोंयांत काम जे जे कडेन आमचे कार्यकर्ते आसा मागीर सावड्डे आसूं, कुमारजुमे आसूं, शिरोडा आसूं, अशे अनेक मतदारसंघां पेडण्या मांद्रे आसूं की आमचे सगळे कार्यकर्ते भारतीय जनता बरोबर हे फावटी रावतले आनी चडांत चड आघाडी आमच्या उमेदवाराक दितले अशें तेंच्यांनी सगळ्या गांवांत केलें. खरें म्हणजे आज आमी श्रीपाद भाऊ 6वे फावटी निवडून हाडपा खातीर आमी सगळ्यांक एकठांय आयल्यात. तसो हांव खूब मूळ म्हणजे आतां म्हाका मत सुद्दां नाशिल्लें तेन्ना म्हाका दिसता हांव मगो पक्षाचो कार्यकर्तो. त्या वेळाचेर सदाशीव मराठेक निवडून येवपा खातीर हांवें खूब काम केलें आनी केन्नाय सदाशीव मराठे जे गांवांत येतालो तेन्ना 100 रुपया म्हणजे खूब व्हडले. म्हजो बोल्सान हात घालून 100 रुपया काडलो गांवचेर म्हाका दितालो च्या मारल्या म्हणटालो आनी हांव घे लोक सगळे मागीर घे म्हणटाले कारण तशें आमची एक संपत आशिल्ली. आनीक मागीर संघान वतना मागीर भारतीय जनता पक्षा कडेन वोट आयली आनी मागीर हांव भारतीय जनता पक्षाचो खऱ्या अर्थान कार्यकर्तो जालो. पण
जेन्ना आमची युती जाली किंवा मोहन आमशेकार जेन्ना उबो रावलो त्या वेळाचेर तेजो हांव सावर्डे मतदारसंघात तेजो इलेक्शन एजंट आशिल्लो. तेजे नंतर विष्णू प्रभू रावले मोगू पक्षाचे तेन्नाय हांव तेजो इलेक्शन एजंट आशिल्लो. कारण कांय भेदभाव नासतना आमी त्या वेळाचेर दोनूय मोगू पक्षाच्या आमदारांक निवडून हाडले आनी सावर्डे मतदारसंघ तसो पयलीं मोगू पक्षाचो बालेकिल्लो. मागीर हळू करून काम वाडलें आनी हांव BJPचें काम करून पक्षाच्या मोगू बरोबर रावले कारणान सगळ्यांक परिचीत जालो सावर्डे मतदारसंघात. आनी ज्या वेळाचेर म्हाका तिकीट दिली त्या वेळार सगळे लोकांनी मागीर मोगू पक्षाचो म्हाका खरेंच एक वाट दिली दाखयली आनी त्या वेळाचेर सावर्डेच्यान पयले फावट निवडून आयलो. तशेंच आमी फुडें सरपाक सुद्दां सुनील ढवळीकरांचें खूब आमकां योगदान आसा. आमच्या मतदारसंघात खूब योगदान आसा. जे कडेन रस्ते नाशिल्ले ते रस्ते पावले, उदकाची सोय नाशिल्ले उदक पावयलें. धनगरवाडी आमच्यो मागीर पोखरमळ म्हूण आसा, खामामळ म्हूण आसा, कार्यामळ ह्या भागांत तेणे डांबरी रस्ते पावयले. इतली वर्सां म्हणजे थंय स्वातंत्र्य सैनीक थंय रावताले 114 वर्सां. तो म्हणटालो आपल्या आयुश्यांत केन्ना चिंतून नाशिल्लें हांगासर डांबरी रस्तो आमी ती पावलो वायल्ड लायफाच्या. अशें मोगू पक्षाचें सुद्दां आमकां गोंया भितर प्रगती खातीर खूब योगदान आसा. आज आमी सगळ्यांनी मोगू पक्षान ठरयिल्लें आसा आनी दिपक बाब ढवळीकर हे इरिरी सगळ्याक प्रवास करता, सगळ्याक भोंवता, मोगू पक्षाचे कार्यकर्त्या कडेन मेळटात आनी भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार दोन्ही दक्षिण आनी उत्तर एकाचेर निवडून घेवपाक जाय हें लोकां पर्यंत संदेश पावन तेजे तरेन ते प्रयत्न करतात. म्हाका पयर हांव वचून आशिल्लो एक मिटिंगेक तेन्ना आमचे शिरोळेचे कार्यकर्ते जाणटे कार्यकर्ते तिळू नायक सामके ज्येश्ठ कार्यकर्ते, जाणटो कार्यकर्तो आनी एक प्रामाणीक सच्चा कार्यकर्तो मोगो पक्षाचो गजानन तिळू नायक. ताचो म्हाका फोन आयलो, विनय बाब पाललो आपूण पला अध्यक्षा कडेन आमच्या अध्यक्षाक मेळपाक गेलो आनी मला आमचें उलोवप जालें आनी तेणें म्हाका सांगलां की भारतीय जनता पक्षा फाटल्यान आमी ठरयलां ठामपणान आमी मोगो पक्षाक फाटल्यान उबे रावपाक. फाटलें फुडलें कांयच चिंतप ना. हांगसर कितें परिस्थिती प्रिवड कितें आसूं पण जी कितें फाटल्या फावट मोगो पक्ष सगळ्याक चड लीड आनी ह्या हितूंतल्यान एक बहुजन समाजाचो एक नेतो बाब श्रीपाद भाऊ नायक ताका आज आमी तिकीट दिल्लें आसा. एक केन्नाय तेजे मनीस घ्या तेजे सदांच दार तेजी उक्ती आसता, लोकां पर्यंत एक बरे संबंद आसा आनी आज भारतीय जनता पक्ष म्हणून देश भितर भरपूर काम केल्लें आसा. खूब म्हणजे हांगासर आज देशा भितर 80 कोटी लोकांक मुक्त 5 किलो कडधान्य मेळटा किंवा शेतकऱ्यांक जे शेतकरी आहा ताका सादारण वर्साक 3 फावटी तेजे एकाउंटाचेर 6,000 2,000 करून 6,000 वता 4 म्हयन्यांनी एकदा. लोकांक एकाउंट जे उगडले एक झिरो बॅलन्साचेर बँकेचेर एकाउंट उगडले कितलेशे 22-23 कोटी लोकांचे आज नवीन एकाउंट उगडले. आज गरज आशिल्ल्या प्रधानमंत्री आवास योजना लायट नाशिल्ली थंय लायट पावपाचो प्रयत्न जालो, उदक ना थंय उदक पावपाचो प्रयत्न जालो आनी हे सगळे मोदीचे विजन आसा. आनी एक आमचो देश सुजलाम सुफलाम जशें दामू नायकान म्हटलें 47 जे देश एकदम उच्च शिखराचेर व्हरपाचें जे मोदी प्रधानमंत्री मोदीचे एक हावेस आसा तो तुमी पूर्ण करतले. हांव मागतां की येणारे लोकसभेक दक्षिण गोंयच्यान आमचे पल्लवीबाई देवी उबी रावल्ले आसा आनी उत्तर गोंयच्यान आमचे नेते एक तळागाळांतले काम करपी बाबा श्रीपाद भाऊ नायक हे उबे रावल्ले आसा. आनी हांव तुमचे कडेन मागतां की तुमी अविरत 7 मे पर्यंत काम करतले आनी कितें हेवे जाले कितें आसूं आमचे भितर कितेंय अनुभव कितें समज
बारीक खंय आमचे भितर कितेंय किरकोळ वादविवाद आसले जाल्यार सगळे कार्यकर्ते मेळून आमी कडेन येवया आणि भारतीय जनता पक्षाचो आमचो उमेदवार आसा ते तुमी निश्चितपणे निवडून येतले आणि 7 तारखेर अविरतपणे काम करतले आणि सगळ्यात जास्तीत जास्त आघाडी आमकां ह्या प्रयोग मतदारसंघात मेळची अशें मागता. खरेंच तुमी मुजरत आयले तुमचो मोलादीक वेळ काडलो त्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हात जोडून तुमचो नमस्कार करता. म्हाजी 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं सर. आमची एक मगो पक्षाची रीत आनी शिस्त आसा. आमी केन्नाच मनात हेवेदावे दवरिनासतना काम करतात आणि हे आमकां नेत्यांनी शिकयल्लें आसा. म्हणून आज पर्यंत आमी हे मुख्य कार्यकर्त्यांक घेवन त्या पातळीचेर वतात. आमकां खबर आसा सर की येता ते 7 तारखे पर्यंत आमकां जागी रावपाक जाय. मोदी सरकार घट्ट करपाक जाय आणि मोदी सरकार घट्ट करपा खातीर आमकां भावूक दिल्लीक धाडपाक जाय. म्हणून तो पर्यंत आमी जागृत रावतली. आता आमी विनंती करतात दीपक सराक की तांणी आपले मोलाचे 2 शब्द हांगा उलयचे. मी मंगेशा आणि माझे नम्र अभिवादन करतात. अभिवादन करतात आणि आज हांगा ह्या वेवळ पंचायतीच्या मुख्य कार्यकर्त्यांच्या बारीकशा सभेत हांगा उपस्थित आशिल्ले आमचे भारतीय जनता पार्टीचे माजी अध्यक्ष, राज्यसभा खासदार माजी मंत्री गोंयचे, गावडे मतदारसंघाचे माजी आमदार असे विविध पदां बसयल्ले म्हजे मित्र विनय बाब तेंडुलकर, ह्या वाठाराचे जिल्हा परिषद सदस्य दामोदर नायक, म्हणजे केंद्रीय समितीचे सदस्य राजू नाईक, ह्या वाठाराचे पैन रंगनाथ, पुष्पा आणि माजी सरपंच खेडेकार 2024 जाहीर झाले आणि जाहीर जावच्या पयलीं मगो पक्षान एक डिसिजन घेतिल्लें. कारण मगो पक्ष आणि भारतीय जनता पक्षाचे गठबंधन म्हणून सरकार चलता आणि तेन्ना आमी डिसिजन घेतिल्लें की आमी युतीचें सरकार करता आसतना भाजपाचे जे उमेदवार भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार दिसलो त्या उमेदवारा फाटल्यान आमी रावतले. त्या प्रमाणे तसे निर्णय आमी घेतिल्ले आसा आणि जे मुंडर मगो पक्षान दिला भारतीय जनता पक्षाक ही 5 वर्सां ही आमी त्यांच्या बरोबर ह्या गोंयच्या विकासा खातीर एकत्र रावतले ते आमी पाळटले आणि त्यानुसार आज भारतीय जनता पक्षाचे उमेदवार दोन्ही उमेदवार घोषित झाले. आमचे उत्तर गोंयांत बाब श्रीपाद भाऊ नाईक ते सर्व फावटी लोकसभेचे प्रतिनिधित्व करतात आणि त्या जागी सभागृहवती पल्लवी ढेपे महिलांक त्यांनी प्रयोग केला होता. महिलांक कारण महिलांक एडी व्हडली उमेदवारी दिवंक नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टरान त्यांनी प्रयोग केल्लो आसा. तो धाडसी निर्णय ताणें घेतिल्लो आसा आणि त्याय धाडसी निर्णयाक आमचे खरेंच मनपूर्ण हांव तेंचें अभिनंदन करता. कारण असो नवो कॅन्डिडेट हाडून दवरप आणि महिलां खातीर आपलें कर्तृत्व आणि कार्य दाखोवप मनपूर्ण तें खूब मोठें. नाजाल्यार जिखप्याचे खूब उमेदवार आशिल्ले पूण त्यांनी महिला उमेदवार दिले. कारण भारतीय जनता पार्लमेंटान फुडले इलेक्शना पर्यंत ते 30% ज्यो जागो आसा मागीर ते पार्लमेंटांत आसूं नाजाल्यार विधानसभेत आसा
ह्यो महिला खातीर राखून दवरपाचें बील हें पास करा. एक बरी गोश्ट गे आनी खरेंच फुडले उदरगत खातीर सगळ्याक वयर हाडपाचो तांचो प्रयत्न आसा. तेन्ना ह्या 7 तारखेक पयलीं पसून ह्या वेगळ्या मतदारसंघात भाजपा उमेदवार जो आसता ताका आमी भरघोस मदत दीत आसा. 2014 जेन्ना आमची युती आशिल्ली ती इलेक्शना पयलीं आशिल्ली तेन्ना आमी ह्या मतदारसंघांतल्यान 19,500 मतां ही भारतीय जनता पक्षाच्या श्रीपाद भाऊक दिल्ली. ह्या 20 मतदारसंघांतल्यान एकूच आमचो बाबा पक्षाचो हो मतदारसंघ आशिल्लो तो हायेस्ट मतां आमी दिल्ली. त्याच पद्दतीन आज आमचो कार्य करूंक जाय. आज मोगो पक्षाची केवळ मतदारसंघात 10,600 मतां ही निश्चितूच आसा आणि ती 2007च्यान आसा. नवी नीती ती सगळी मतां परत एकदा ह्या लोकसभेच्या उमेदवाराक उत्तर गोंयच्या लोकसभेच्या उमेदवाराक श्रीपाद भाऊक दिवपाचें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव तेंडुलकराक कारण आमकां एक 5 दीस सुद्दां आमचें कार्य जर करीत जाल्यार आमी निश्चितूच ही मतां सहज दिवंक शकतले. कारण दुसरो उमेदवार ना आमकां आसा दुसऱ्या पक्षाचे म्हणजे न उलयल्ले बरें तेंचे. आमी ही मतां जी आसा ते विकसा खातीर दितात. ज्यो मतदारसंघात समस्या आसा त्यो दिल्ली पर्यंतूय पावन आमकां सुटावे करपाच्यो आसा. कारण हांव नाका आमचे काही आतां शेतकरी लोक आसा कुळागरी लोक आसा तांणी गाडे रस्त्यार घातिल्ले आसा. त्या रस्त्या वयले गाडे आतां नॅशनल हायवे जाल्यार तांकां काडपाच्यो नोटिसां परत येतात पण ते काडूंकूय बी जाय. काडले शिवाय रस्तो जायना. पूण ती बी आमी श्रीपाद भाऊ कडल्यान काम ह्या फावटी करून घेवया. आमचो एक प्रपोजल आशिल्लो की तांकां एक 2,000-4,000 स्क्वेअर मिटर भायली जागा एक्वायर करून थंय मार्केट एक बारीकशें फळाचें आनी भाजयेचें मार्केट ही पोसोवपाचें आनी सगळ्यांक थंय एकोमोडेट करप तें बी जावंक शकता. पूण पयलीं ताका निवडून हाडून पोसोवन आमकां सांगचें लागतलें. ती कितें व्हडली मोठी गजाल न्ही. तो प्लॅन सुद्दां आसतलो. तसोच बोमा एक इश्यू आसा. आज भोवते काही लोक आमी मत मारचे ना आमी हाका दिसलें आमी त्या खातीर तेन्ना खंय तरी तांकां कोण तरी गैरमार्गार व्हरता तांकां समजोवपाचो प्रयत्न जावपाक जाय. आमी मशीन घेतले थंय कारण हो इश्यू जो आसा तो तांकां बरोबर घेवन सोडोवपाक जाय. तांकां दुखयल्या लोकांक ते आमच्याच बरोबर आसा आमचेच लोक ते पूण कित्या कारणाक दुखयल्या ते शोध हे इलेक्शन जातकीर आमी घेवचो लागतलो आनी ते तेंचे वेवस्थीत तांकां समजून मार्ग कसो व्हरपाचो कितें करपाचो होय ठरोवचो लागतलो. अशे खुबशे थोडे इश्यू आसात. ते इश्यू ह्या निवडणुकीक पयलीं श्रीपाद भाऊ हाडुया निवडून दोनूय उमेदवार हाडपाचो प्रयत्न करुया. आमी उत्तर गोंयांत आसा म्हणजे फक्त उत्तर गोंयाची जबाबदारी आमचेर ना. तुमचेय खंय सोयरे सावरगो आसतले दक्षीण गोंयांत आसतले कन्विन्स करचेर आसतले. कारण एक चित्र वेगळेच उबें करता सगळी कडेन तेचेर दुर्लक्ष करप. कारण परत एकदा मोदी खातीर आमी कार्य करूंक जाय. कारण आज देश जर कोण सांबाळटा आसत जाल्यार तो सुरक्षीत असो मोदीच्या हातातून आनी पण कसो तरी दवरलो. कारण आमकां त्रास ना. थंय बॉम्बार्डींग ना थंय टॅररिजम ना. लोक म्हणटा म्हारगाय जाल्या हें जाल्यार पूण ते जगाच्या गोश्टी वयल्यान धरिल्ल्यो आसा. पूण देश जर सुरक्षीत उरतलो आमी सुरक्षीत सगळे उरतले जाल्यार परत एकदा मोदी पंतप्रधान म्हणून आमी हाडपाची गरज आसा. आनी हें मत आमी मोदीक दिता अशी भावना दवरात. कारण जर
आमचो कोण उत्तर गोंयचो खासदार जातलो तो कितें प्रत्येकाचें पर्सनल काम करूंक शकना. म्हाका खूब जाणांनी प्रश्न विचारले तो खंय मेळटा आमकां, ती खंय मेळटली आमकां. हांव तांकां परत उलटे प्रश्न विचारता, आतां फाटल्यान जावन गेले ते कितले मेळ्ळे तुमकां. आनी तेंचें कार्य हें नॅशनल लेवलार आसा, तेंचे हात बळकट करपाक जाता मोदीजीचे, ते आमी बळकट करूंक जाय. आमकां समाजातली सुदारणा जावपाक जाय, समाजात ह्या वाठारांनी विकास जावपाक जाय. आज कितले पूल जाले, कितले रस्ते जाले, तरेतरेच्यो योजना आयल्या, ते खूब जाणां पर्यंत पावल्ले आसा. जॉबाची सेंट्रल गव्हर्मेंटान काम आसा ती थोडीफार पावल करची अशें लोकांनी तुमचें मत आसा. कामां करपाची तुमी पद्दत आसता, तुमी ट्राय करा. शेवट नोकरी ही जाली जाल्यार ही हेचेर मेळटा, कित्याचेर मॅरिटाचेर मेळटा. नोकरी ही कोण येना तुका काडून. मॅरिटाचेर जर तुमी वेवस्थीत अभ्यास करून फुडें गेले जाल्यार तुमकां त्या क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे नोकरी मेळटा. हांव नोकरीचो विशय जालो म्हणून सुदारणांनी सगळे तरेचे विकास सुदारणा ह्या गोंयच्या गोंयांत खूब विकास जाता. सेंट्रलाच्या फंड्स येवन विकास खूब जाला आनी आजून जायत आसा. थोडे कडेन विरोध आहा, थोडे कडेन सपोर्ट आहा, हें चालूच आसा. पूण आज आमकां खरी गरज आसा की सेंट्रलाक परत एकदा हें सरकार स्थापन करपाचें. आनी त्या खातीर मोदीजीचे हात जर बळकट करतलो जाल्यार प्रत्येकान भाजपाचो जो उमेदवार ताणें दिल्लो आसा त्या उमेदवाराचेर शिक्को मारपाचो. ही मिटींग आमी प्रत्येक पंचायतीक घेतली, कारण आमकां सांगूंक जाय पंचायतीन की आमची जी वोट्स आहा मगो पक्षाची ती तुमी ह्या फावटी श्रीपाद भाऊक दिया लोकसभे खातीर. आनी तुमचे जे कोण गांवांत वाठारांत आसा तांकां सांगात की आमी आमकां अशी न्यूज मॅसेज आयल्या की आमी ती मदत दिवपाक जाय, ती दियात. प्रत्येक कडेन आमच्यो ह्यो बैठका बारीक बारीक चालू आसतल्यो. स 7 पंचायतीन आमी ह्यो बैठको घेतले. भाजपाचे वटेन भाजपाचो आमदार हांगा आसा तोय ताचे पर्यंत प्रयत्न करता आनी ही दोनूय मतदार आसत जाल्यार आमी 20,000 निश्चितच क्रॉस करतले अशी म्हाका गॅरंटी आहा. मतभेद दवरपाची गरज ना दोनांय मदीं. आमी एक कडेन आसात. तेन्ना परत एकदा आव्हान करता की सगळीं मतां भाजपाच्या आपल्या श्रीपाद भाऊक दिया. ताका आमी परत एकदा पार्लमेंटाक वोट धाडुया आनी ताचे कडेन खंय सांगता शेवटचें इलेक्शन तुमी कन्वे केला की आमी बारीकशी सभा अशी घेतली आनी आमकां त्या पद्दतीन फुडें वचपाक जाय. आनी ही निवडणुकी दिसा प्रत्येकाक भायर सरपा खातीर रिक्वेस्ट करतो भायर वचपाचें आनी मतदान करचें. जवळ जवळ 80-90% मतदान ह्या फावटी जावचे अशें आमकां दिसता. ते तुमच्या हातांत आसा, आमच्या हातांत ना. आनी तुमी ते कार्य फुडें व्हरतले अशी आशा बाळगता. आनी हांगा उपस्थित रावले 2 वर्सांनी परत एकदा एक नवी उमेद हाडली ताका तुमचे मनसोदून आभार मानता आनी देव बरें. सगळ्यांनी रिफ्रेशमेंट ठेवतो. ग्रामपंचायतीच्या ह्या लहानशा गावांवर सगळ्या कार्यकर्त्यांनी